तामनार प्रकल्पा खातीर हाय व्होल्टेज लायन ओडटना उजगांव नानुसचे कांय शेतकाऱ्यांचे माड सांगनासतना मारले म्हण आरोप। अधिकाऱ्यांक विचारल्यार खंय तांची परती जाप। कत्तल केल्ल्या त्या माडांची आर्थीक भरपाय दिवची म्हण शेतकाऱ्यांची मागणी। आमकां पयलीं सांगलें तेणी हे सायडीन वयचें ना म्हणून, पाळयेचे सायडीन लायन वयचें म्हणून, आनी आमी वगीच रावले। आमी फुडें कांयच हें केलें ना। आतां अकस्मात येयले ते आनी हे सायडीनूच हें केलें, अशीच वयतली म्हणून लायन, आनी तुमी कांयच करूंक शकना म्हणटा ते। केंद्राच्यान म्हणटा येयल्ले आसा ते, केंद्र सरकार म्हणटा हें केल्या तुमी तर चड हें करीत जाल्यार पुलीस प्रोटेक्शन हाडून तुमकां भितर उडयतले म्हणटा। पूण कत्तल ही करतलेच आमी आमकां कांयच सांगना तेणी। आमकां नोटीस सुद्दां पयलीं दिली ना। आमी घेतलेली आसा, अजून 114चें नांव पडना। जरी 114चें पडना, बाकीची सेल्डेड रजिस्ट्रेशन सगळें आसा आमचे कडेन। तुमची मागणी कितें आसा? आमची मागणी कितें, ही कत्तल केल्या ते आमकां 5000 दिता म्हणटा ते, आनी 1500 दिता म्हणटा। 1500 कितें जावपाचें आसा? कितले सुमार माड उडलेले? आतां 30 माड गेले आमचे, 30 माड गेले, आनी माडयो कमीत कमी 30-40 सुमार आतां वयतल्यो म्हणटा ते। आतां 25 माडयो सद्या गेल्या। आनी बाकीची झाडां कसली? बाकीची झाडां सायल आसा, सायल बारीक आसा आमचे, 20-25 वर्साचे सायल आसा। आंब्याची कलमां आसा 4-5, मानकुराद आसा, रत्ना आसा, हिलार आसा, आनी ते आमकां आतां प्रोडक्शन दिवपाच्या टायमार तेणी आमची कत्तल केली। अधिकाऱ्यांक विचारल्यार खंय तांची परती जाप। वेल्यान शेतकाऱ्यांचेरूच पुलिसां वरवीं कारवाय करतले म्हण अधिकारी सांगतात, असो शेतकाऱ्यांचो दावो। आमकां तेंच्यांनी पयलीं कांयच सांगलेलें ना हांगासर। अशी आमकां पयलीं डायरेक्शन फावंडेशन घालता आसतना तेंच्यांनी सांगलें की पाळयेच्या वटेन तेवटेंतल्यान वयतलें म्हणून। पयलीं प्लॅन आमकां सांगो सुद्दां ना तेंच्यांनी कितें। आनी आतां गव्हर्मेंट सांगता आमकां एग्रीकल्चर कर म्हणून, आनी आतां ते हे अशें कत्तल करता। आनी माडांचे आमी इतलो मेहनत करून माड वयर काडलेल्या, ते आतां ते एमावंट आमकां 5000 दिता, माडयांचो 1500 दिता। ते आमकां तेंच्यांनी वाडोवन 10 वर्सांचो तरी दिवचो आसलो। ते 5-5 हजार घेवन आमी कितें करपाचें? फुडलो आमचो फ्युचर कितें आहा? हेजेरूच आमी जगता न्हू। ते आतां आमकां सांगता ना जाल्यार पयर हांवें आडयले त्या खातीर म्हाका डायरेक्ट सांगूंक लागले तुमी जर आडयत जाल्यार आमी पुलीस प्रोटेक्शन घेवन येतले आनी सगळे कत्तल आमकां जाय तशें आमी कापतले म्हणून सांगूंक लागले आमकां। थळावो आमदार मंत्री विश्वजीत राणे खंय हातूंत लक्ष घालून शेतकाऱ्यांक लुकसाण भरपाय दिवची। ते भायर फुडाराक खंयचेय झाडाची कत्तल करतना पयलीं आदेश दाखोवचो। आमी सद्या आसा हांगा नाणूस उजगांव हांगा इशू असो आसा की हाय टेन्शन वायर वयरच्यान टावर घालून व्हरता हांगा खंय तरी दारबांद रोडीसून डायरेक्ट हांगा म्हापसा खंय तरी, आनी सगळी झाडांची कत्तल करून रे माडयो आंबे सायले सगळे हांकां लोकांक कितेंच इंटिमेशन दिनासतना डायरेक्ट येयले आनी डायरेक्ट दादागिरी करून सगळे कट करून उडयला। हे बीजेपी सरकारान अशे लोकांक सतयल्या की लोक गव्हर्मेंट म्हणटा हे शेत लाया, शेतकरी शेत लाया, हे करा ते करा, पूण हांगा शेतांची सगळी हेजी कत्तल करून उडयले हांगा। आमी एकूच आतां एका ऑथॉरिटीक सांगपाक सोदता, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं खंयचे एग्रीकल्चर, तांकां कितें लोकांक आतां कंप्लिशन कितें तरी मेळपा जाय। आनी MLA कन्सर्न MLA आसा विश्वजीत राणे, ताका सांगूंक सोदता की फक्त हांगा इलेक्शना टायमार येवं नाका, हे बारीक लोकांचेर लक्ष दी। हे लोक बाबडे हे रोजगार हे ते शेतां भाटाक हे करून पोट भरता, तांकां कितें तर तेंचेर लक्ष दी। तशेंच आमच्या पंचायतीकूय सांगता हेजेरूय ह्या लोकांचेर हांगा कितें इशू आला पळय तेजेरूय लक्ष दी, कितें रेजोल्युशन घेवन कितें तुमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक कितें धाडपाक सोदताले हे करा। आनी तुमकां सांगता की हांकां ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की आतां परत तुमी हांगा कत्तल बित्तल केले जाल्यार आमी हांगा तुमचें काम येवन स्टॉप करतले। तुमी आमकां वर्क ऑर्डर दाखया, कितें टर्म्स कोणी कितें तुमकां NOC कितें दिल्या पळय ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें ते आमकां दाखया आनी फुडलो तुमचो प्रोसेस करा। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर एकनाथ खेडेकर।